उत्सवीक वरस आनी ह्या उत्सवीक वर्सान आमची पवित्र सभा जेजूच्या जल्माची 2025 वर्सां मनयता आनीक आमकांय ह्या उत्सवीक वर्सान पवित्र सभा उगडास करता. आमी बोरवाशाची मनशां जावन आयच्या दिसा आमी बोडगेच्या फिरगोजकारांनी ही बोरवाशाची वाट, खुर्साची वाट आमी केली आनी जायत्या भावार्थांनी ह्या खुर्साची वाटेन वांटो घेतलो. आमी संतोसता आनी हे खुर्साच्या वाटेंतल्यान आमी सगळीं बोरवाशाची मनशां जावंक, बोरवाशान चलूंक, बोरवाशाची वाट आमी चलूंक आमी देवा लागीं मागला. नांव सांग तुजें. म्हजें नांव नाजारियो फर्नांडीस. हे खुर्साचे वाटेन हांवें बाराबासाचो रोल केला आनी हातूंत वांटो घेवन म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी म्हाका उमेदीन भोगली, कित्याक इतलो सगट लोक हांगा हांगा पळोवपाक आयलो देखून. आनी जेजूचे जिवीत कश्टांची ही दाखोवण इतली बरी जाली देखून आमी सगल्यांक वांटेकारांक काळजाचे कळोच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका ही संदी फावो जाली म्हणून आनी तुमकांय प्रुडंट मिडिया, तुमकां काळजाचे कोल्यान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कोरेजमाच्या काळांत तुजी मेसेज कितें? हे कोरेजमाच्या काळांत ही आमकां दाखोवन, आमकां आयजूच दाखोवन दिल्या आनी आमच्या जिवितांत कितें वायट आसा तें सोडून दिवंक प्रयत्न करूंक, नवें जिवंक आमी वावरुया. नांव कितें? म्हजें नांव वॉल्टर चार्ल्स बारेटो. तूं ह्या खुर्साचे वाटेन जेजू जाला, तुका कशें दिसता रोल करूंक? म्हाका बरें दिसलें हें सगळें करून आनी दुसऱ्यांक बरें दिसलें म्हणून म्हाका संदी आसा. हे तुवें खुर्साचे वाटेन जेजूचो रोल केला, तुजी ह्या सगल्या लोकांक मॅसेज कितें दिवंक सोदता ह्या कोरेजमाच्या काळान? की ह्या आमच्या कोरेजमाच्या काळान कोरेजमाच्या काळार आमी हें केलां तें सगल्यांनी आपले मानून चलून आनी सगळे आपले प्रमाणे चलचें म्हूण सगल्यांक संदी.